फेल्सी डिसिल्वा कॉर्डेल फिरगेजेची. हांव पयले सुवाते दण्या देवा अर्गां आनी होगळाप दितां. ह्या कार्मेलीत पाद्रावा मुखार ब्रदर प्रकाश आनी हेर रजाक आनी तांच्या टिमा मुखांत्र आमकां देवाची वळख सोंप्या आनी आमकां अर्थ जावच्या रितींत समजोवच्या रितींत आमकां दिवंक तांकां आमकां फावो जाल्ल्या खातीर. काल सांज जातना म्हाका इतलें सफोकेशन जातालें, म्हजे दोनी पांय सुजले, माटवातान म्हाका भायर चलोवंक सयत जायनातलें. हांवें चिंतलें आज म्हाका खंडीत रिट्रीट घेवंक जायना म्हणून. सकाळीं उठ्ठना जोर शेळ म्हाका खोंकली, ताचे जावन म्हजे बावळे दोनी पडापड सुरू जाली. हांवें चिंतलें आज म्हाका खंडीत म्हाका रिट्रीट येवंक जायना म्हणून. पूण देवाचें हांवें इतलेंच मागलें, आज हांवें रिट्रीट येवंक जाय जाल्यार म्हाका मस्त आशा आसा तुजें उतार आयकूंक आनी तें समजून घेवंक आनी म्हजे जिणेंत हांवें रुता करून घेवंक. खुशी जाल्यार मात म्हाका अवकाश दी म्हणून. 9 वरां जाताना म्हजो ताळो इरिटेशन रावलें, म्हजी बावळ्यांतली पडापडी रावली, खोंकली रावली. तशें हांव 9 वरां जाताना बायसन शीद आयली. आतां हांव दनपार मशेर बसल्या, ताळ्याची कोरोजी कांय जावना म्हाका. आतां बावळ्यांतली पडापड मस्त उणी आसा आनी म्हज्या पांयांत आज इतली सूज कालचे बरी सूज येवना. देवाक अर्गां आनी होगळाप दिता. Praise the Lord, hallelujah. म्हजें नांव जुलियाना फेर्नांडीस आनी हांव बसरकटे फिरगेजी थावन आयल्या. म्हाका सुमार 2.5 वर्सां पयलें कठीण पेंगटान दूख आशिल्ली. आमी कंगनाडी आस्पत्रेक येता आसतना एक सिस्टर भयण म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक दिलें आनी ह्या मागणें मस्त पावरफूल म्हणाली. आमी तें पातयोन म्हजी भुरगीं दनपारांच्या वेळार मस्त दिंबी घालून जिवी नासतना उपास करून ती मागताली आनी म्हाका आतां मस्त बरेंपण आसा. देवाक जावं अर्गां माई मास्तुती. सदांच ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आमी सकाळीं दनपारां तशें सांजेर हांव आयकतां. खंडीत देवाचीं उतरां म्हज्या जिवनांत परिवर्तन जालां आनी हांव इतली बरी आसा. पूण ट्रिटमेंटार आसा, फाल्यांय म्हाका आस्पत्रेक वचूंक आसा, पूण हांव मस्त एक्टीव आसा. देवाक जावं अर्गां माई मा होगला. देव तुज्या सांगात आसा, भिये नाका भयणी. हांव मोडबिद्रे तावन आयलें. पयल्यान पयल्या धन्या देवा म्हज्या बाळक जेजूक अर्गां दिता. हांव काल तावन रेतेरेक आयलें, काल आनी आज म्हाका म्हज्या फाटीर मस्तू कोरूज जाली. ती कशी कोरूज म्हूण सांगूंक जायना, कोरपून आसतालें हांव. जाल्यार काल हांवें ब्रदर प्रकाश आराधना करतना हांवें जेजू कडेन मागलें अशें ते कोरूज खाण उडय म्हणून. तशें तें म्हाका घाम आयलो आनी देवाची सकत म्हाका आयिल्ले बरी भोगलें आनी म्हजी पिडा ती कोरोज नापशी जाली, कालय ना आजय ना. देवाक हांव अर्गां दिता. तशें दुसरें म्हाका म्हजें टेस्टमनी म्हज्या पुता खातीर आमी फादर शिकप जावन 5 वर्सां म्हणसर आमी मागून आयल्या. जाल्यार आमकां मागिल्ल्यान म्हजो पूत हांगा येतलो ब्रेस्तारा ब्रेस्तारा नोवेनाक आनी आमी मागून आयल्या. जाल्यार ब्रदर प्रकाशाचें मागणें पळोवन ब्रदर प्रकाशान म्हळें तुमी त्याग करा, खंडीत जावन तुमकां प्रतिफळ मेळटात म्हणून. तशें हांव शुक्राराचें सदांच शुक्रारा शुक्रार उपास धरून मागलें. म्हज्या पुताक ताणें आशयलें, ताका बोटीर काम मेळ्ळें. आतां 3 म्हयने जाले ते वचून. म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांव अर्गां दिता. Praise the Lord, hallelujah. हांव मोनिका डिसोजा बज्जोडे पिरगजेचे. म्हज्या अर्द्यांत एक गुळो आशिल्लो, तें म्हज्या धुवेन हॉस्पिटलाक आपोवन येलें. कॅन्सर म्हणून जालें, तें ऑपरेशन करीजें म्हणून पडलें. मागीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें, ताणें उतार म्हाका दिलें. तें उतार सगळो आमी म्हणटेलें हांव इगर्जेंत आराधना वेळार मागतेलें हांव. तशेंच ऑपरेशन जालें, रिपोर्ट नॉर्मल म्हणून आयलो. देवा काळजातान अर्गांनी वगळाप ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमान देव बरें करूं. तशेंच मस्त येजाकांनी म्हाका कुमो केल्या आनी मस्त पांगडारान म्हाका कुमो केल्या. इगर्ज हॉस्पिटलां पळोवंक आयल्या, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजें आनी एक रस्ता म्हज्या धुवेक काम नातिल्लें, बरें एक काम मेळ्ळें, कांगनाडी मेळ्ळा, ताका काळज देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord. हांव चिकमोर तावन आयला. म्हज्या पुताचें साक सांगूंक म्हणून हांव थंय तावन आयला हांगा. म्हजो पुताचे डिग्री जावन एका वर्सा मिसेरी कितले कामाक सोदलो नासल्यार एक बरें काम जावन नातलें. आज देवान ताका दुबायच्या गांवांत ताका काम दिवेला देवाक अर्गां. तशेंच हांव एका वर्सान एका वर्साचे पयलीं हांव मस्तू कोंकणींत वळवळ्ळी कितले वखदां केल्यारय म्हाका रावना. प्रकाश प्रकाशाच्या प्रेयर ग्रुपांत हांवें पिटिशन धाडली, तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांवें एक हप्त्यानी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करताले. एक हप्त्यानी म्हाका कोंकणी रावली, म्हाका त्या दीस रावली कोंकणी, आज मेसरी येवना म्हाका देवाक अर्गां. तशेंच हांवें 2 वर्साच्या पयलीं म्हाका कोवीड जालें, हांव मरता म्हणूनच जाल्ली. हांवें ब्रिथींग प्रॉब्लम, म्हाका लंग्स इन्फेक्शन जाल्लें. 8 दीस मिसर हांव हॉस्पिटलांत ऑक्सिजनांत ताल्ली. ऑक्सिजन नासतना म्हाका जिवंक जाता आसना. त्या पिडा तावन म्हाका कोविड पिडा तावन म्हाका बाचावी केल्याक धन्या देवाक हांव अर्गां सांगता. ल्हान आसतना म्हाका 10 वर्सां 10 वर्सां आसतना म्हाका फिट्स जाल्ली, ते पिडा समेत म्हाका गूण जाला. देवाक कितल्या अर्गां सांगल्यार पावना. अर्गान तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका वाखाणी तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांगा येवंक म्हाका साक्ष जावंक अवकाश दिला देवाक हांव कोटी कोटी स्तोत्र सांगता. हालेलुया, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. हांव सुनिता मोगन आडता उलयतां. म्हाका गेले त्या 2022 ऑगस्ट म्हयन्यांत जेवंक जायनातलें. काल उदक आनी ज्यूस मात येतालो, पूण हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन घालें, ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें वाचूनच आशिल्ल्या. गेल्या त्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत जाल्ल्या रेतेरेक हांव तेंच उदक आनी ज्यूस पिवनच हांगा आशिल्ली, पूण जावना. 4 डॉक्टरांनी दिलें, तांणी म्हाका गॅस्ट्रीक म्हूण गुळयो दिल्यो, पूण तें तांचो समाज जावना. 5व्या डॉक्टर म्हळें तुवें स्कॅन करचें म्हूण. हांवें स्कॅन केलें, फस्ट स्कोपी करचें म्हळें, तातूंत इल्लेशें प्रॉब्लम आसा, पेटी स्कॅन करचें म्हळें. पेटी स्कॅन करून जातना म्हाका कळ्ळें की म्हज्या ताळ्यांत कॅन्सर आसा म्हूण. हांवें काल करचें म्हूण कळना. आमी डॉक्टराक विचारतना डॉक्टर म्हणालो 40% म्हाका आमी गॅरंटी दिता, मागीर म्हाका सांगूंक जायना म्हूण. आमी तशेंच पुरा तशेंच सोडलें आनी मागण्याक गेले. आमी सगळीं मेळ्ळ्या पुरा मागण्या पाद्रपा पुरा आमी पिटिशन घालें. सगळ्या लोकांनी म्हजे खातीर मागलें जाय. लास्ट डिसेंबर म्हयन्यांत हांव टेस्टाक परतेक एका डॉक्टर आमकां बरो डॉक्टर मेळ्ळो, ताणें आमकां 5 किमो आनी 25 रेडिएशन केलें. पूण तातूंत इल्लेशें प्रॉब्लम आसा, पूण ऑपरेशन करीचें तें म्हूण सांगलें. तें ऑपरेशन केलें मार्चाच्या 28 ऑपरेशन जालें, बरें तरेन जालें. 5 दीस हांव आयसीयूंत आशिल्ली. पूण मार्चाच्या 5-6 तारखेक, सॉरी एप्रिलाच्या 6 तारखेक म्हाका बेड्डाक शिफ्ट केलें. दुसऱ्या दिसा निमाणे शुक्रारा भरती 3 वरार म्हाका डिस्चार्ज जालें. हें व्हड अजाप म्हज्या देवान म्हाका फोव केलां. तशेंच म्हज्या पयशांचें प्रॉब्लम आशिल्लें, तेंय देवान म्हाका हेरा मुखान कुमके फोव केलां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या हर एका व्यक्तीक हांव देव बरें करूं, प्रत्येक जाण डिवायन मर्सी कृपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें ऑपरेशन जावन 6 म्हयने जाले, आतां हांव बरी आसा. देवाक जावं अर्गां महिमा. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah.